घेवन पावलून कोरीतकाराक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप। भावा भयणीनो, सोम्या कोडली हांवें शिकोवन घेतली तीच हांवें तुमकां दिली। सोम्या जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची, हे म्हज्या उगडासाक करात। तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हे पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलोलो नवो करार। तुमी तातले पियेतात तितलेय पावटी ते म्हज्या उगडासाक करात। देखून तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या पात्रांतले पियेतात तितलेय पावटी सोमी ये पर्यान ताचें मरण तुमी परगोट करात। सर्वेस्पराचें उतर हे उद्गार। हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दितां, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात।